जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. मोगाच्यानो यात आमी गायिल्लें गायन कोणेंगी बरयल्लें म्हूण चिंतून गायलें जाल्यार व्हडलें बरेंपण जावचें ना. हें गायन आमचें करून घेवया. हीं उतरां आमचीं जावं दीत. हीं उतरां आमच्या काळजांत हांव येवं दीत. सोमया हर एक घडी म्हज्या जिविताची तुका हांव दिनवासतां. संतोशाच्या वेळार आनी दुखाच्या वेळार, क्रिस्तकाय आसतना आनी दुबळीकाय येताना, भलायकी आसतना आनी पिडेन पडटाना, प्रमोशन मेळटाना तशेंच कांय पनिशमेंट डिमोशन जाताना, घरांत सगळें सारकें आसतना आनी चडयो संगती सारक्यो नातल्या वेळार, हेरांनी आमचे पासत बरें उलयतना आनी हेरांनी आमची टिका करतना, सोमया तुका हांव दिनवासतां. बरें काम मेळटानाय, थोड्या कारणां पासत तें काम वेतानाय, सोमया तुजो हांव उडास काडटां. ह्या सगळ्यांती तुजें एक योजन आसा म्हूण हांव मानतां. हर एका म्हज्या सूख संतोशांत तुजो सांगात सोदतां. हर एका दुखांत कश्टांत तुजो आदार मागतां. भोव आपुरबायेचीं उतरां. पवित्र पुस्तकाचींच उतरां हीं. सगळें बरें आसतना देवाक हरशी होगलाप दी. तुज्या कश्टांनी दुखांनी देवाचो आदार माग. रेस्पेरा वेळार त्या लांब मागण्यांती हीं उतरां उल्लेख जाल्यान सूख संतोशांत हें जोडें देवा तुका अर्गां दिवं दी, होगलाप दिवं दी. कश्टां दुखांनी तुजो आदार मागोवन दी. तुजे मुखार दिंब्यांनी पडोवन दी. भोव आपुरबाय. जावची हर एकी संगत्यो देवाच्या विशेष मांडावळीन त्यो जावच्यो म्हूण समजल्ल्या वेळार मनशाक डिप्रेशन येवंक साध्यच ना. येवंक नजो. म्हजी खुशी जावना, हांवें चिंतलें बरी जावना म्हूण चिंतल्यार मात्र मनशाक डिप्रेशन आनी मनशान कंगाल जावचें. हें सगळें देवाच्या योजना प्रमाणे जाता. बरो देव आज न्हय फाल्यां हे कश्ट संकश्ट संतोशू समाधानान बदलिता म्हणलें एक आमकां चिंताप आसतना ऑटोमॅटीक एक धैर्य येता. पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी आसां. हें धैर्य असलो भावार्थ असलो बरवसो मागोवन घेवया. आमची दिश्ट सक्रामेंताचेर सांसों दी. लांब नियाळ ना, मोठो एक नियाळ. मोगाच्यानो आमच्या सालत्या जिवितांत आमी पळयत आसतना कागदा फुलांचीं तीं झाडां आसात. बोगनविल्ला ताका सोडल्यार तें वाली भशेन दावून वेतात. मूळ कैंगी आनी फुलां कैंगी आसतात. पूण ती हर एका वर्सा कातरले वरवीं ताची मुळां येदी येदी मोठीं जातात आनी थंयच फांटे येवन ताका भोव आपुरबायेचीं फुलां जातात. गुलाबाचीं झाडां ताच्या एका प्रत्येक वेळाचेर कातरतना आमकां भोगता की ह्या मालीक दोळ्यांत रागात नांगी म्हूण दिसता. पूण ती कातरना जाल्यार ताका फुलां नात. प्रत्येक जावन तेंडलेचीं थाडां कातरल्यार मात्र ताका नवे फांटे येवचे. ती पोरणी थाडां तशींच सोडल्यार ताका फांटे येनात, फळ येना.
आनी प्रत्येक जावन दाग खांच्यो वाली हांगा सर दिल्या जाल्यार तुमी युट्यूबांत तुमकां जाता जाल्यार तें पळोवंक प्रयत्न करा. त्यो दाखांच्यो वाली ते कशे कातरतात. त्यो लांब लांब येतात, ताका फुलां ताचो फोळ आनी पुरो जाल्या मागीर कंप्लीट कातरन खाली एक या दोन, एक बोडी तिशीन एक बोडी इशीन सोडटा तितल्यांत. हें वाचता गे मोरता कोण ना म्हूण सामकां भोगता. पूण थोड्याच तेंपान ताका नव्यो आंकऱ्यो येतात. दराळ फोळ जाता, घोस घोस रास रास दाखो जातात. हें स्वाभावीक. फाटल्या दिसांनी हांवें पळयलें त्या पेरांची झाडां ती एका हंताचेर ताका एका हंता कातरून सोडटात. मागीर ताका नवे पांटे भरनू पांटे येतात, ते लांब लांब येतात. ते पांटेताचे खांबाचे मनीस ते वळ आवण बाग आवण सकयल येवचे बरी पेरां धरणी तावणून काडचे बरी. आमकां दिसता हे पांट्याक मोण घालता, जड लाडगाड काडटा कोण दिसता. ते सगळे पांटे अशे बागायतात, खंय 10-15 आसतात आनी ते पुरा ते वळ आयतना काय मोडतात कोण ना, मोरता कोण ना म्हूण दिसता. ते पुरा अशे बागोवन सत्रे भाशेन जातात. ताका परतून सोडोवंक काम ना, धरणीर तावणून ती पेरां काडूंक आनी हर एकाचेर रास रास पेरां जातात. हर एकाकी ताचेंच म्हणलें एक नियम आसा, मनशाकी देवाचें एक नियम आसा.